Kotalim MLA Anthony was along with active residents caught a garbage driver contractor red-handed while illegally dumping waste in the residential area at Kansua, Kotalim. The incident has sparked outrage among the local community. तू गाडी दोर आणि तू त्याला घेऊन येऊ का तो कोणही जाऊ दे कोण कितलो वाढलं जाऊ दे बोल तू कानू आम्ही सोडवायचे ना त्याकडे फोन असेल तो बरं चालाक होता हे चालाक तू आम्ही हांगा कोण नाका किती झालं किती ऐकून बरं आता उलयला बरं तू आता सांगला बरं का तू त्याकडे उलयला उलावला ना तू उलयला उलावला त्याकडे उलयला म्हणे किती बरं तू उलयच कोणाकडे हे जाते केलो ते कंपनी देखून आडू हे भाशेन बोलला मग हेच कंपनी बोलता असताल न्हू आमकां करपा जाय आमकां इन्क्वायरी करपा जाय म्हाका ह्या भाड्याच्या भुरग्यांनी फोन केलो आनी म्हाका सांगलें ते हिंगा गार्बेज डंप करता म्हणून हांवें रोखडोच हे आमच्या MLAक फोन केलो आनी ताका आपयलो आनी हांवूय बी येयलें आनी हे ड्रायव्हराक विचारलें हिंगा कितें डंप करता काय म्हाका तो जाप दिना भायर सर म्हळें भायर सरल्यार म्हटल्यार तो आपल्या कडेन जायना म्हणटा ऑपरेशन केलें म्हणटा आनी हे आमच्या भुरग्यांक वाड्याच्या सगळ्यांक शापोत सांगपाक लागलो हांव मागता हे जाता ते बेगीन हेजेर एक्शन जावचें म्हणून 3 ट्रिपी घातल्या गाडयेन तेड पयलो आनी आतां आमी तेका धरला आनी इंडिकोचे हाडून घालपा लायला खंय तेणी तेका सुपरवायझर आपय म्हणल्यार तो आपयना माझा कमदादी मनशान सांगलो हे आपण काल म्हणून तेका विचारलें कमदादी मनीस कोण त्या मनशा आपय म्हणून सांगलें बोल्यार म्हाका तो हांव कोण काय आपण वळखत काय हूंय दातले कोण म्हणपाक लागलो म्हाका आपण कोण वळखत काय हूंय आपण दातले पुलिसांवर जाल्यार वंदी हूंय दातले कोण म्हाका तो बाजरां ओपया निलेश सिवेज घेवन येतात त्याचे हे आसता आनी रातचे सोडटात दोतलो को पावसान हे इतले घाण करून उडयता सांकवाळे लोकून तोच जाता आनी भुरग्यांक इतले आतां आमच्या शेतां पिड्यार लँड पिड्यार आतां आमचो फ्युचर कितें तांकां आतां कितें घेतले तांचें रॅक्शन घेतले जाल्यार सांगात हे CMान पळोवंक जाय कांयच भिवपाची गरज ना म्हणून सांगता CM जाल्यार आतां हें कितें करपाचें CMय म्हणून पावना म्हणल्यार CMान एक्शन घेवंक जाय स्ट्रीक्ट एक्शन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक सांगूंक जाय हेजें कितें आहा पळय तें लायसन उडोवपाचें सस्पेंड करपाचें ड्रायव्हराचें लायसन सस्पेंड कर तेन्ना हें सगळें सुदारप जातलें एकट्याक चिमटो आयलो सगळ्यांक चिमटे येतले आणि हे करप हे रातच्या टायमार आणि होच प्रॉब्लेम आमचो सांकवाड्या देखून हो प्रॉब्लेम जाता आतां हांव डेली नोट करता हांव केन्ना रातचो एक फावटी हांव रावंड मारता पळोवपाक हांव मेवता काय म्हणून सेवरेज टँकर बी मेवता काय म्हणून कित्याक थिंगा सांकवाड्या देखून रातची हाडून ती सेवरेज सोडटा दिसता म्हाका टँकरान ही लोक पाड वासान रावपाक जायना आनी हे रातच्या टायमार एक कामां करता हे नोदरेक वचपाक जाय हे सगळे कॉपर येना जाल्यार इजिली सोडटा हे पत्रां जाता तितले एरेस्ट जावपा जाय आनी तेजी ही गाडी जी आसा ती गाडयेचो नंबर पळय GA 07F3041 ही सस्पेंड जावपा जाय नाजाल्यार हे केन्ना सुदरवपा ना हे अशेंच करतले आनी आमची गांवची जी सांकवाड करताली केलोसी ही कमदार आख्खे भरून हे घाण उडयतले आनी हीच घाण आतां आमकां सकयल वयतली शेतान उबो हे ते प्रॉब्लेम ही गार्बेज हाडटा हांगा घालता आनी आमकां हो सगळो प्रॉब्लेम हो आमच्या शेतकारांक बी हो प्रॉब्लेम जाता पळय हो रातची एवरी डे आमी सोदपा भोंवतले खूंय वचपाचें आमी कितें सांगपाचें लोक आमकां उलयता आमचेर हे करता हांव केन्ना भोंवता केन्ना न्हिदता तें म्हाका खबर आसा म्हाकाय खबर आहा कितें जाता तें एक सगळे हितून मेळा न्हू पळय ही कामां चलता आनी आयज ते भुरग्यांक सांपडपणी गाडी मेला जाल्यार यूज गाडी कोण टीम मेवना हाजेर एक्शन जावपा जाय आतां PX फोन केला आनी PX सांगला जातले गाडी व्हरून अरेस्ट करूं ना